मार्कस बाब माशे गोळो करून दिता सॉरी सांग हा मार्कस बास फामात दिया तिथे मास्टर बाजाचा खंयचो लो गांव खंयचो लो म्हजो गांव मायचो आलतो ना पूण सद्याक म्हजे मायचे वतोडे गांवानूच रावता जायती वर्सां सो तुमचे चडशे कांतारा रिलिजियस थिम्साचेर घडल्या हय हांव कांतारा कोटा गीत सांबाचे जे जे बरे बरे इशू येता कसले इशू ना एक नवो कसलो इशू येयलो आनी तो इशू म्हाका ओपन करूंक जाय म्हाका दिसता तो लोकांचे सांगपार हाडूंक जाय म्हणून जाल्यार हांव तो लोकांक सांगपार हाडटा मांडटा आनी लोकांक तो मानता देखी कसले इशू आयज तुका बरे अप्लॉज मेळ्ळे इशू कळलेले जाता पळय आमच्या धर्मान आतां जायते पिड्या पिड दिताय सगळे कडेन आमच्या धर्मांक त्रास करताय जावं आमगे आतां मणिपूर पळय ते चेडवां विंगली गेले तेंकां रेप केली तशें तेंच्या पयलें आमगे हांवें आयकलां माध्या प्रदेशाक जेजूचो पुतले म्हणून तेजे पळयले कडेन तशेंच आमगे माद्रींचे रेप केल्या आनी आमगे इगुच्यांनी बॉम्ब घालताय कळ्ळें तरी आमी क्रिस्तांव कितें देवाचे आर देवान आमकां शिकयलां चुकलेलें आमी बोक्षी म्हूण आमी बोक्षिताय पूण आयज पासून बोक्षिता तेजे वयर हांवें हें कांतार घडोवन म्हणचें अशें म्हाका दिसलें देखून हांवें तें कांतार काडून म्हणलें कितले वर्सां तूं कांतारां घडयता आतां म्हाका दिसता उणें हांव 60 वर्सां जातली म्हाका हें साठ आनी हय केन्नाच्यान स्टार्ट हांव 19 म्हाका दिसता 67 or 68 आनी कितले वर्साचो आसलो तेन्ना 7 or 8 वर्सांचो आसलो हय तो आयज पासून हांव तूं सगळे लिरिक्स आनी म्युजिकूय तूंच घडयता हांव भुरगो आसलो तेन्ना हांव म्हगेलो एक 10 वर्सां पसून आसतना म्हगे डॅडी कांतार काडून दितालो आनी डॅडीन म्हाका 2-3 कांतारां घडोवन दिल्लीं आनी ती हांवें बुडलोली हय मागीर तेच्या उपरांत हांव 19-20 वर्सांचो आसतना कुवीट गेलो आनी कुवीट वचून जात्री मागीर हांव कांतरां घडोवंक शिकलो ती आयज पासून हांव घडोवंक म्हणटा डिफिकल्ट आसा कांतरां घडोवपाक तुका ना डिफिकल्ट म्हणटा आतां कांय डिफिकल्ट ना पूण तुका एक कांतार भोडटलो जाल्यार न्हू तें 10 फावटी तरी चिंतूंक पडटा कित्याक कडेन कित्याक हो रॉंग आसल्यार कित्याक आमच्या लोक चड जाणां आसता लोक जाणां आसता हांवें कितें म्हटलें आनी तुवें म्हणलें हांवें म्हणलें कांय आहा तेणें म्हणलें हें कांय न्हू तो हें आहा मागीर तें रॉंग इश जाता न्हू तेका ती लोकांक सजमण दिवपाक जाय लोकांक शिकोवंक जाय कितें पळय तेन्ना म्हाका एक पात्री सांगतालो मार्कोस मॉल आमचो शहरमान लोक चड आयकना पूण तितली कांतरां तुमची लोक आयकता तुमगे कांतरां लोक सुदरोता म्हणून बरी देख शिकतात शिकतात ते कितें मॅसेज आसा मॅसेज देख आसा तेका लागून म्हणटाले कित्याक तुमकां पयशे दिना लोक तिकेट पळयता तुमगे शर्मा आयकोंक आमगे शर्मा फुकट सांगता तरी कोण येयना म्हणून सदां म्हणटालो म्हाका जायते फाटी पाद्री म्हणटालो हांव आयकता पूण पयली उतरां येता काय पयलीं म्युजीक येता तुजे पयलें म्युजीक येता पयलें म्युजीक येयलें म्हणटकच म्युजिकाचेर इंट्रो वाजलें म्हणटकच हांवें वचून तें कांतार म्हणलो तें मागीर मागीर फिलर आसता तें पॅनवाले जाण आसताय न्हू आनी यू कॅन मेकअप थंयसर तुज्या थंयच तूं उतरां घडोवंक शकता हय जाता घडोवंक जाता जरी तर कितें जाता जायते फाटी न्हू आमी म्हणटा म्हणटा इसरोताय हय आतां म्हणटा म्हणटा इसरो जाल्यार तुज्यान हो ग्रावंक जायना कितें ना कितें घरोवन म्हणचेच पडटा आनी हांव नाजाल्यार हांव कितें ना कितें घालून निमाणें एंडींग तेजें हांव करतलो थांबो ना आयज पासून येवंक ना पत्तर ना हांव थांबोंक ना स्टेजीर सगळे कांतारां मोदी तुजो फेवरेट खंयचो कांतार हांवें एक कांतार म्हणलोलें लोकांचे मोदीन आयज पासून अमेरिकन ग्रीन कार्ड म्हणून तें आयज पासून लोक खंयच्या वर्सान तेका हांवें म्हणलेलें 5 वर्सां आदी म्हणलेलें पयटो एक बोली म्हणटा एक बोली म्हणून दाखयता गाजाचा तो कोणो पयलो चेडो जावो चेडो म्हणचे आमचे घराचो मुंडी हो म्हाका दोग पूत जाले पावो घराचो सजमलो नवो आयज नवो फुटोन म्हज्या पांयांक जालो गावो बायलां म्हजी पुताच्या सुखा काशीन रावो आयज तेच पुतान तिच्या काळजाक मारलो घेवो त्या पुताचे सूर ते मेवो आतांच्या पुताचो ते भुवो नवो आयज काल चेडवाचो तुमाय पाय आसा जिवो व्हेरी नायस एकदम बरें एकदम बरें तूं म्युजीक शिकला ना म्युजीक जाणा म्हाका इतलें सोंगना पूण सोलपाक म्हाका सोंप वताय कोंकणीन खूब ओरिजिनल म्युजीक आसा शिमरांनी नाजले हजरांनी म्युजीक ओरिजिनल आसा पूण इंग्लिशीन ना कित्याक म्हणून कित्याक गोंयान
इंग्लिशीन ओर इंग्लिशीन कितल्यान बोर घालूंक तो कोण वचनाय आतां जर हें करूंकूय वचना थोडे आमगे कोंकणीन कितें आसा न्हू कांतरांक रायमींग आसता आमगे कांतरां म्हणपाक चड डिफिकल्टी खरी तो एक वेस पटलो जाल्यार ताका चार रायमींग येताय आनी ती चारूय रायमींगाक ताका पयली एक 10-15 उतरां एक लायनी आसताय न्हू ती एक लायन ती सारकी जावपाक जाय हांव वयर शिडयेचेर चडटा हांव घरां पावता आतां देर कोटा तुज्यान कांयचें कांय म्हणूंक जायना ताका रिदम रिदम आनी मीटर आनी रायम मीटर मीटर सगळे इंग्लिश कांतरां कितें इंग्लिश कांतरां ताका रायमींग आसनाय ते कितें चीट वाचताय मुटाचे भाशेन पूण तेगे सोंपताय लोक आयकताय ती भुरगीं आतांचे जनरेशन आयकताय आमी आयकताले तेगे तूं आनी तेगे हितून ट्रांपीट सॅक्सोफोन आसना आमगे हितून ट्रांपीट सॅक्सोफोन नासतना कांतार म्हणून जावपाना जाल्यार ते फकत तेंगे हितून कितें गिटाराचेरूच रिदम गिटार आहाय तेचेरूच ते कांतरां म्हणटाय तेगे फुडलें चॅलेंज कितें फुडलें चॅलेंज आतां फुडलें तुका चॅलेंज कितें आहा आतां सद्या आतां पळय म्हाका जायतो जाम म्हणटा म्हाका सो येयल्यार जायतो तेम जालो कित्याक तूं तियात्र काणा हांवें ट्वीट जायते तियात्र काडले आनी दाखयले सो सात तियात्र काडल्या पळय आनी हिंगा येयन हांवें 2-3 दीस बरोयले पूण कितें न्हू मातशें डिफिकल्टी आहा म्हाका डायबिटीसूय आहा पूण कितें जाता प्रोब्लम तुका कोणाकय टेंशन कोता जायना आतां तुवें आयज बस येताना बस बंद पडली तें केलें तें टेंशन एक पावोंक जाय लोकांक उतरां आयकोंक जाय मागीर हांव आतां पळय हांव आरांबोल वचूंक जाय फुडें आतां हांव नातोन येयलां इरिडियो आतां हांव पावतलो पावतलो ताका खबर ना पळय ताका टेंशन आतां इरिडियो नातोन हांव हिंग येयलां आतां हिंगसान म्हाका परतून हिंग वचोंक जाय मडगांव वचोंक जाय लॉरी नाचोन आतां लॉरी नाचोन म्हाका परतून आरांबोल पावंक जाय हांव पावचो ना ताका हांवें ताका सांगलां हांव येयना मातसो एक्सक्यूज दी म्हाका ती टेंशनां कोण घेवन भोंवतलो ती टेंशनां जायत प्रोब्लम आसा रेडी एका डायरेक्टराक तियात्र हाडून कोंकणां जाण जायत काम खूब आहा काम फाटी पयल्यार फाटी बॅक स्टेज आयल्यार गोमता फुडल्यान कांय गोमना देव बरें करूं ऑल द बेस्ट देव बरें करूं.